बापाची पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नावे सोयीस्कर तुमचे स्वामी असो. मग बापा पुत्र आणि पवित्र आत्म्या त्रिएका देवाक दिनवास आर्गां वंदून सगळ्या तुझ्या देण्यां खातीर सगळ्या तुझ्या बरेपणा खातीर आनी व्हडलें बरेपण आनी देणें जें तुवें आमकां फावो केल्लें आसा तूं आनी आमची स्वर्गीयची आवय तीच ती आमच्या सुगंधराची आवय जेजून तिका आमची आवय केली आनी आमची आवय कशी ती सदांच आमचो मोग करता आमची आपुलबाय करता आमची राखण करता सांबाळ करता आनी आमकां आपल्या शेगुणांनी आनी घाण्यांनी भरीत आसा. तिचें बेसांव सदांच आमचेर आसा. आयज आमच्या स्वर्गीयच्या आवयचो उगडास करून आमी फातिमा सायबिणीची ही भावार्थाची यात्रा भोंवडी आख्ख्या आमच्या बावलीच्या गांवांत करता. तर हे भोंवडीक सुरवात दिवंक आतां हे मागणी आमी करून हे तेसाची कोंत आमी एके भाशेन वाऱ्यार सोडटेल्यांक उगडास करूंक की मागणे जावन आसा व्हडलें देणी आनी हातयार जाचे वरवीं जायत्यो स्वर्गीय देणी आनी बेसांवान करता आमचेर एके भाशेन मागून जावंक जाता. तर आयज ही भोंवडी बरे भाशेन जावंक आनी आयज ही भावार्थाची भोंवडी मांडावळ करता सगळीं आमची बावलीची तरणाटी सगळीं आमची समुदायाची भाव भयणां तर सगळ्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमची भावार्थाची यात्रा आनी भोंवडी बरी भाशेन जावंक आनी एके भाशेन ह्या भोंवडेची खुशालकाय आनी भावार्थाचें देणें सगळ्यांक मेळूंक आमी मागता. हे मागणी करता हांव त्या क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Fatima Saibini Tu amchi rani Visro nagange amchi magni Kurpa diyanka dukhani
जेजूची आणि आम्हा समेस्तांची माय जावन आसा आणि तिचोच उगडास आमी दिसा दिसपोटी आमच्या जिवितांत करता जाल्यार आमच्यो गरजो पुराय जावंक मारिया उद्देशी देवा कडेन समोरप करपाचे ते साधन जावन आसा। आगवार मारिया पातकां विणे आणि देवाचे कृपे खाला जल्माक आयली। आयज होच तिचो जल्माचो उगडास तुमकां आमची वाड्यांतली तरणाटी उगडास करून दितली। मागण्याच्या मनान देखाव पळोवंक ताचेर नियाळ करूंक आमचे जिवीत न्हवसरूंक प्रयत्न करूया। अकबर मारियेचो जल्म पयलो देखावो जोकी आनी आनाचे घर। जोकी आनी आना काजार जावन म्हातारी पिरायेर पावलेली तरी तांच्या काजारी एकवटाक पळ नासले। भुरग्यांच्या देण्या खातीर ती देवा लागीं दीस रात मागत आसली। जोकी जोकी म्हज्या घरकारा देव आमचे मागणे केन्ना आयकतलो आणि आमच्या घराब्यांत भुरग्यांचे देणे केन्ना फावो जातले। आना म्हजे घरकाली पिये नाका, देव आमचे मागणे आयकतलो आनी एक दीस आमच्या घरात भुरग्याचे रडले आनी किरलोल्यो आयकूंक मेळटल्यो। हांव मातशे देव मंदिरांत वचून येता। दुसरो देखावो देव मंदिर। इस्रायलान जोकी खूप गिरेस्त मनीस आसलो आणि ह्या खातीर 8व्या दिसा ताणें आपली गिरेस्तकाय पातकाचें पाळीपण करून देवाक दान करचें अशें ताका दिसलें। ताचे वांगडा आनीकूय लोक आसले, तातूंत रुबनूय आसलो। तुवें हांगा दान करूंक जायना कारण तुका आनी आनाक भुरगें ना। ही उतरां आयकना फुडें ताका लज जाली। आपल्या पातकांचे प्राचीक आणि उपास करूंक तो अरण्यांत गेलो आणि देवाक आपूण लायकीचो मनीस जाय पर्यंत तो थंय रावलो। तो 40 दीस आणि 40 राती थंय रावलो। तिसरो देखावो जोकी आनी आनाच्या घरा भायर। आना जोकीशी जावून येता। जोकी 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 म्हज्या घरकारा तुका एक घर जायची घर कुशाल जायची खबर आसता। देवान आमचे मागणे आयकले। एक येवून म्हाका भेट करूंक आयलो आनी ताणें सांगलें की आमच्या घराब्यांत एक चेडूं भुरगें जल्म गेलें आनी देवान त्या चेडवाक आपल्या कार्या खातीर उचलून काडला। देवाक आर्गा, देवाक विश्वास, देवाक महिमा, देवाचे नाव मोर जावं। शेवटी देवान आमचे मागणे आयकले। 9 महिन्या उपरांत जोकी आनी आना एक शोभीत चेडूं जल्मला। आमचे चेडूं काय बरे सोबीत दिसता। कितें भाशेन पुळसाचें नाम कोचे भाशेन। ना जोकी आमचे मायज सारकें मान पडवा दिसता। कोणाचीच ताका नोटा लागना। देवान आमचे दोळे आपल्या कार्या खातीर विचून काडला। होय आनी सर्वेस्परा देवाचो आशिर्वाद तिचेर सदांच आसतलो। जोकी आनी आना आपल्या मारिया म्हूण नांव घातलें। Soul
Powid sobie pasot. Naman mereka kembali service po cetaya sa Australia magi tu sudo ani sudo itu sa pu Jesus. Sorkara pasot. Naman mereka kembali service po cetaya sa Australia magi tu sudo ani sudo itu sa pu Jesus. Gorabe pasot. Naman mereka kembali service po cetaya sa Australia magi tu sudo ani sudo itu sa pu Jesus. Awoy bapaya pasot. Naman mereka kembali service po cetaya sa Australia magi tu sudo ani sudo itu sa pu Jesus. Tonnatia pasot. Naman mereka kembali service po cetaya sa Australia magi tu sudo ani sudo itu sa pu Jesus. Lan burgia pasot. Naman mereka kembali service po cetaya sa Australia magi tu sudo ani sudo itu sa pu Jesus. Pedesa pasot. Naman mereka kembali service po cetaya sa Australia magi tu sudo ani sudo itu sa pu Jesus. Podesan val kotolia pasot. Naman mereka kembali service po cetaya sa Australia magi tu sudo ani sudo itu sa pu Jesus. Vauradia pasot. Naman mereka kembali service po cetaya sa Australia magi tu sudo ani sudo itu sa pu Jesus. Gorip ani gorjewunta pasot. Naman mereka kembali service po cetaya sa Australia magi tu sudo ani sudo itu sa pu Jesus. Segi bermulia, Muhammad Bapa, kami berdoa kami pemikat niya, pada kami sedang amin. Sumudai katit, kirit magni. Deva, moga तुझे project वेंडुचली आणि कापुतीन तिची सोडवण केली. आईस आम्ही नववाडो समुदायिक भेट करता आणि तांचे बसवत मागता. समुदाय तुवें कुटुंब स्थापले आणि ख्रिस्त आणि पवित्र सभेमध्ये वसलेल्या एकवटाचो उपकार करून तुझी खुशी झाली. तर आम्ही मागता तुझ्या नावान हांगा एकटवलेल्या एक या समुदायाच्या भावबहिणीचो भरपूर आशीर्वाद कर. हे परी या नववाडो समुदाय एका मनान एकवटलेली आसा ती आपल्या आत्मिक उर्बे आणि तीर मागण्यान एकामेकाक मजत घेवंक शिकूंक, एकामेकाच्या गरजांक पावंक
आणि आपल्या उतरांनी आणि कोणयांनी भावार्थाची परगटना जावं क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं सर्वस्व तुमचे सावे आसूं सब परमेदार बाप आणि दूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आणि तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशीर्वाद घालूं मगोच्या बाबून तुमकां केस भाशेन हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आमकां बरे भाशेन येवकार दिला देखून आनी सगळी मांडावळ तुमी बरे भाशेन केली फातिमा साबणीचे विनवणी देवाचो सुवाम आशीर्वाद तुमचे सदांच करूं देव बरें करूं Maria mai curpeci coda venzololeli Maria mai moja Jesuci Maria mai moji Maria mai curpeci coda venzololeli Maria mai moja Jesuci Maria mai moji बाबू आयज आमी आयल्या या तुमच्या 7 नंबरच्या समुदायात तर आता ल्हानसो देखावो आमी भावार्थाची नोंदणी पळोवया आनी मागीर आमी मागणी करतले जेजूच्या जल्माची विस्पी इस्रायल वजा वासयलेल्या सुरवंडाराची वाट पळोवंक आसली 6 वर्सां उपरांत देवान वासयलेली गोडी पावली 6व्या म्हयन्यांत नाझारेत नांवाच्या गालिलेंतल्यान एका नगरान देवान गाब्रिएल दूताक एके सोयरीक जाल्ली आंकवारी सोशी धाडलो दाविदाच्या घराण्यांतल्यान एका दादल्या लागीं तिची सोयरीक जाल्ली त्या दादल्याचें नांव जुसे आसलें आनी आंकवारीचें नांव मारिया गाब्रिएल देवदूत तिका दिसता आनी नमन करता नमन तुका तबेस्पराचे चड आपोर बारेचे
सगळ्याच पोत तुझेच सवय आसा. गाब्रिएल देवदूत पळोवन मारिया सगळी गाबरोली आनी हे नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. मारिया भियेली तें पळोवन देवदूत तिका शांत कोत्ता. मारिया भिवू नाका, तूं तो देवाची चड व्हड आपुलकायेची. आयक, तूं गर्भीत जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी भोव व्हड देवाचो पूत म्हणटलो आनी ताच्या बापायचे दाविदाचे सिंहासन सगळेस्पूत देव ताका दितलो आनी याकोबाच्या घोकाराब्याचेर तो आसना रात चलयतलो. पूण सुसे आनी मोशे भितर फकत उतर जाला. आमी आजून पर्यंत काजार जावंक ना आनी आमचे मदें कसलो संबंद ना. तर हें कशें घडटलें? मारिये, पयत आत्म्याची शक्ती तुजे चावडी घेतली. हेच खातीर तुका जल्मतलो एक पवित्र भुरगो देवाचो पूत म्हणटलो. हें सगळें समजूंक म्हाका अवघड लागता. म्हज्या मनांत कितले प्रश्न येतात. हांव कितें करूं? हांव जाणा हें तुका सगळें सोत मानूंक आगोड लागता. पूण आयक, तुजीच चडशिल्ली एलिझाबेथ आपले जाणटे पिरायेन एका पुताचो गर्भ जमलेलो आसा. वांजत म्हटलेले ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान तायनात तसलेंच कांयच ना. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चापून जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी गाब्रिएल देवदूत तिचे सोशिल्लो कुडसरलो. उपरांत जुजे आनी मारयेचें लग्न जाता आनी ती तांचेशी रावूंक वेता. जुजे मारयेक आपली पोतीन म्हूण मोगान मानून घेता आनी तिचो बरो सांबाळ करता आनी ती दोगांय कुशालकायेन आपले जल्मल्ल्या पुताची वाट पळोवंक आशेन रावता. आयज ह्या देखाव्यांत आमी पळयलां कोण भाशेन मारिया घाबरली भियेली. पूण जेन्ना तिका गमली की देवाचो हात तिचेर आसा, ती आपले जिविताचें समर्पण देवाक करता. आमची नवी फिरगोस गवणीक सभा आमी विचून काडूंक एक दिसांनी जायती तयारी करता. आनीक आमकां दिसून येता आमी रोखडी भियेता, आमी रोखडी आंग काडटा, आमी रोखडीच फाटीं सरता. हे बाबतींत मारिया आमकां एक नमुनो. कोण भाशेन ती आपले जिवीत एके भाशेन देवाच्या हातान घालून हे आपूण हे स्विकारता आनी सोडवणाराक जल्माक हाडून आमकां सगळ्यांक धाडून फावो करता. तर मारी भाशेन आमी सदांच वय म्हणून पवित्रुडेच्या वावराक आमी वय म्हणून हें देणी आमकां मागुया. आतां आमी एकूच देखावो आमी एकूच खूण आमी म्हणटलो. आमी बरोबर आमचे बापा म्हणटलो, मागीर मामान मेरी म्हणटा तेन्ना आमचो तरणाटो केविन एक इंतेसांव म्हणटलो. सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गा जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालमीन पडून दिवं नाकात, पूण वायटांतली आमकां निवार. तो एक इंतेसांव सांगतलो. हांव एकलोच नमान मेरी म्हणटलो आनी तुमी गाबाब दिवचो. पवित्र सोबत पासत नमान मेरी कितली सर्वेस पोहोचता आसा. वस्त्रामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूछ येसूस. सरकाराक पासत नमान मेरी कितली सर्वेस पोहोचता आसा. वस्त्रामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूछ येसूस. परब्याक पासत नमान मेरी कितली सर्वेस पोहोचता आसा. वस्त्रामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूछ येसूस. आवयत बापाय पासत नमान मेरी कितली सर्वेस पोहोचता आसा. वस्त्रामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूछ येसूस. तरणाट्या पासत नमान मेरी कितली सर्वेस पोहोचता आसा. वस्त्रामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूछ येसूस.
ल्हान भुरग्यांक आसात. Namahan Maria, kapitendalili sa Vespucho tayo sa Ostramadin tu Sodo ani Sodo tu sa Puch Jesus. Hridestank आसात. Namahan Maria, kapitendalili sa Vespucho tayo sa Ostramadin tu Sodo ani Sodo tu sa Puch Jesus. परदेशांक वाव करतल्याक आसत. Namahan Maria, kapitendalili sa Vespucho tayo sa Ostramadin tu Sodo ani Sodo tu sa Puch Jesus. पावरड्यांक आसात. Namahan Maria, kapitendalili sa Vespucho tayo sa Ostramadin tu Sodo ani Sodo tu sa Puch Jesus. गरीब आणि खोड जिवंताक आसात. Namahan Maria, kapitendalili sa Vespucho tayo sa Ostramadin tu Sodo ani Sodo tu sa Puch Jesus. Sabi berpedulia, kalau Bapa dan Putra kami pemilik hatinya, adi kami sedang kau amin. Semudah katin magni, pratya. Deva, Mogan puja poche tuan rusli angka putin tici sorhon kili. Ais amin satna mor semudah bed kutang. Antanche basot matang. Semudah tuan kutum staplay. An Krista an purisori modi. Wastorya ekota charukar kurun tuji kushi zali. तर आम्ही मागता तुझ्या नावान हांगा एकटवलेल्या या समुदायाच्या बावडणीचे भरपूर आशीर्वाद घाल. हे परी या 7 नंबर समुदायात एका मोगान एकवटून आसात ती आपल्या आत्मिक उर्बीन आणि तीर मागण्यांक एकामेकाक मोसत दिवंक शिकून एकामेकाच्या गरजांक पावंक आणि आपल्या उतरांनी आणि कोन्यांनी भावाताची परगत मारून जावं. क्रिस्त आमच्या सुन्या वरवीं सगळीं तुमचे हिसाबे आसूं आणि सब पबेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आणि तुमच्या कुटुंबाचेर आणि समुदायाचेर आपले भरपूर आशीर्वाद घालून मगाच्या समुदायाच्या भावभीन समुदायक आणि आमच्या मगाच्या भावभीन तुमकां सगळ्यांक हांव काल सांगता देव बरें करून म्हणटा. आमकां सगळ्यांक तुमी मोगान येवकार दिली आणि आयज देखालो तुमी बरे भाशेन केलो. तुमी सगळ्यांनी तो कोर्स भायर घेवन बरे भाशेन आमकां येवकार दिल्यान आमी तुमकां काल सांगता देव बरें करून म्हणटा. आणि फातिमा साहेबीन सदांच तुमचे आशीर्वाद केलो. देव बरें राखूं तुमकां सगळ्यांक. Maria mai curpeci coda venzolmoleli Maria mai moja Jesuci Maria mai moji Maria mai curpeci coda venzolmoleli Maria mai moja Jesuci Maria mai moji Maria
तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार ही आमच्या बिब्यांगाल वाड्यान सायबिणीची बेटी वरवीं ही आमच्या वाड्यान बरेपण येवं सायबीण बाय उचुर्यांनी बरोवन फातिमा शारान दिश्टी पडली आणि ती आपल्या मावशे भयणी कशी मेळून गेली ती आता आमी पळोवया. म्हाका भुरग्याचे देणे ना देखून जायत्या जाणांनी म्हाका वायट उतरांनी पाचारले आसा. बाय लोकांनी तुका वायट उतरांनी पाचारले खरे पूण तुवें तें आयकूंक नाय. पवित्र पुस्तकांत आमकां जुवांव बावतिस्ताच्या आवय बापायची खबर मेळटा. तांचे सवे अशेंच कितें घडलेलें पूण देवाचेर तांकां व्हड बाबार्थ आसलो. देवान तांचे मागणे आयकून घेतले आनी आपलो कृपेचो आशिर्वाद घालून जाणटे पिरायेर एका भुरग्याचे देणे फावो केले. पूण दुसरे वाटेन देव आपलो सोडवणेचो गूट एके ओस्तोरे वरवीं कशे तरेन सोपून करूंक वेतालो तें आमी पळोवया. जुदेयाचो राजो हेरोद राज चलयतालो तेन्ना अबियासाच्या वांगडाचो ताची पोतीन एलिझाबेथ आरोनाची सोसीची आसली. ती दोन मुगोन उंची आसली पूण तांकां भुरग्या बाळ नासले. एक दीस जाकार्यास देव मंदिरान धूप जळयता आसतना देवाचे उतर ताका पावले आनी त्या दिसाक तांकां भुरग्याचे देणे भासायले. जाकार्यास दुबावलो देखून की गुडीक तावन देवान ताका मनो केलो. कुशालकायेन मरोन दोळ्यान तेल घालून एलिझाबेथ आपल्या पोतीक जाकार्यासाची वाट पळयता. सांगूक खबर बोडाक खोशेची. देवान आमचे मागणे आयकले आनी आमकां आवय बापूय जावपाचे तेणे फावो जाले. आमी ताका कितें नांव घालुया? जुआंव. होय आमी ताका जुआंव हें नांव घालुया. तुका कितें दिसता जाकार्यास? होय जे दिसा आमचो भुरगो जल्मतलो ते दिसा लोक देवाची महिमा आनी पदवी पळोवंकूच सोदतली आनी तूं त्या दिसाक उलोवंक लागतलो. स म्हयन्या उपरांत मारिया आपल्या घरान दिमी घालून मागणे करता आसतना ती उबी रावन अशें उद्गारता. देवा आडकां तुका म्हजी मावशी भयण एलिझाबेथ गोरबेच आसा आनी ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा. तिका आतां म्हजी गरज आसा देखून हांव तिचेशी रावून वेता. मारिया इतले हारपीत जावन खंय वेताय? तूं इतली कुशाल जावन खंय धांवताय? होय हांव चड कुशाल. म्हजी मावशे भयणीक जाणटे पिरायेर भुरग्याचे देणे फावो जाला आनी हांव ताची सेवा करूंक येता. मारिया एलिझाबेथीच्या घरान भितर सरता आनी तिका नमन करता. मारिया म्हजे भयणी कशी आसाय तूं? देवान तुका गोड आशिर्वाद घालून हे बरते देणे तुका फावो केला. तूं आतां गोरबेच आसाय आनी 6व्या म्हयन्याची आसाय. हांव कितली खुशाल. मारिया म्हजे भयणी ओस्तोऱ्या मदें सुभागी तूं आनी तुजे कुशेचें फळ आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजेशी येवची म्हूण म्हाका खंयचे फावो जालें तर पळय तुज्या नमानाक सार म्हज्या कानार पडोना फुडें म्हज्या कुसवेन आसा त्या बालकान कुशलकायेन उडी मारली आनी देवान तुका सांगला ते पूर्णतायेन पाळून येतले म्हणून तुवें भावार दवरलें देखून तूं सुभागी.
Mo salves por agua canta, Mocha tarka deva sove murgota. Mo salves por agua canta, Mocha tarka deva sove murgota. Pani lambitsa kunnici discali, Soglio pinta makabagi montolio, Sorbole star makageli ochapa, Obi tochi soda ochi tachena, Apli bokti kotolia tayam tonil, Pinke kaklu doya da koita, Aplo bole statu baru service for, Kalsa monan gordo tolia daudaita, Budvita ram sokra vele sheutita, Landi kanto mai mogan goikata, Ukelo leanta doskota deniani, Lesan salen kali korun portita, Ugras torun apia dolan mogatsa, Israel kapia tabra valgita, Abraham kanita chadu buta, Ille utor visvashi de samaita, Moima papa kani puta kanapnia, Adi ata ani sada sadaka, Moima papa kani puta kanapnia, Adi ata ani sada sadaka, Mo salves por agua canta, Mocha tarka deva sove murgota. Mo salves por agua canta, Mocha tarka deva sove murgota. हे पोरी आपवार मरेन आपण गोरवेस असताना लेगून आपल्या मावशे भयणीची 3 महिने सेवा केली आणि भुरग्याचो जल्म जातोच ती आपल्या घरा परतली. नगाणा माई तुझे बेटे वरवीं तू आमकां सगळ्यांक सेवे चाकरेचो नमुनो जाली आनी तुझ्या बेटे वरवीं तुझी मावशी भयण कुशालकायेन भरली. तुझे मावशे भयणीक देवान जाणटे पिरायेर भुरग्याचे देणे फावो केले. तेच बरी आमच्या गांवांत समाजांत भुरग्याच्या देण्याक आशेतात त्या जोडप्यांक भुरग्याचे देणे फावो कर म्हूण मागता. आता आम्ही एकादो पळयला केला आमी एकूच कोण म्हणटना तर आमी हे भाशेन बांदावून आसा. आमी सगळीं आमचे बापा म्हणटना आनी मामा बापा म्हणटना. मामान मरी हांव एकलोच म्हणटलो पूण तुमी बाबा घेवचेपणी म्हणटली पूण एक मामान मरी बदल्या आमची भयण बेनी बी आमकां इंटेन्शन सांगतली. बरोबर म्हणया म्हणल्यार आमचे बापा सर्गीच्या चुन्या पवित्सा चुराय सांगतायो तुझी खुशी स्वर्गात येता तुशी संवसारान सांग. आमचो दिसपाचो पिराय सांगताली आनी आमी आमचेच कल्याण बक्षिता. तुझी आमची पातकां दिवस आनी आमकां कायमेन करून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. पवित्र सभे पासत नमान मेरी कुटुंबलेले सर्वेस पवित्र आसा. Esperiamo tu sudo आणि सुदो तुझा तू Jesus. Bagin pare देवाची माई आम्हा बघण्याचा दी विनंती कर आता आणि आमच्या सरकारापासून नमान मेरी कुटुंबलेले सर्वेस पवित्र आसा. Esperiamo tu sudo आणि सुदो तुझा तू Jesus. Bagin pare देवाची माई आम्हा बघण्याचा दी विनंती कर आता आणि आमच्या कोऱ्या पासत नमान मेरी कुटुंबलेले सर्वेस पवित्र आसा. Esperiamo tu sudo आणि सुदो तुझा तू Jesus. आवय बापाय पासत नमान मेरी कुटुंबलेले सर्वेस पवित्र आसा. Esperiamo tu sudo आणि सुदो तुझा तू Jesus. tornati पासत नमान मेरी कुटुंबलेले सर्वेस पवित्र आसा. Esperiamo tu sudo आणि सुदो तुझा तू Jesus. लहान भुरग्यां
पासत नमान मरे कुटुंबलेले सर्वच पहुंचता येसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदैव तुझा पूछ येसूस पिडेस्ता पासत नमान मरे कुटुंबलेले सर्वच पहुंचता येसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदैव तुझा पूछ येसूस परदेसान वाघ कोतोल्या पासत नमान मरे कुटुंबलेले सर्वच पहुंचता येसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदैव तुझा पूछ येसूस वावराड्या पासत नमान मरे कुटुंबलेले सर्वच पहुंचता येसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदैव तुझा पूछ येसूस गरीब आणि गरजेवंतां पासत नमान मरे कुटुंबलेले सर्वच पहुंचता येसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदैव तुझा पूछ येसूस सगळे बरोबर महिमा बाप्पा पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या आधी आता आणि सगळ्या सदाकाळ आमीन समुदाय खातीर केरीत मागणू देवा मोगा तुझ्या पोरजेक तुवें रचली आनी काकुटीन तिची सरवण केली आयज आमी दिव्यांगार समुदायाक भेट करता आनी तांच्या पासत केरीत भाशेन मागता समुदाय तुवें कुटुंब स्थापलें आनी क्रिस्त आनी पवित्र सवे मदीं वसतल्या एकवटाचो उपकार करून तुजी खुशी जाली तर आमी मागता तुज्या नांवान हांगा एकवटलेल्या ह्या समुदायाच्या भावभयणीचेर भरपूर आशिर्वाद घाल हे परी ह्या दिव्यांगार समुदायाक एका मोगाची एकवटलेली आसा ती आपल्या आत्मीक गरबेन आनी तीर मागण्यान एकामेकाक मजत दिवंक शिकूंक एकामेकाच्या गरजांक पावंक आनी आपल्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी भावार्थाची परगटणारा जावं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सावे आसूं निसर्ग परमेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमच्या कुटुंबाचेर आनी आख्या समुदायाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून मोगाच्या दिव्यांगार समुदायाच्या भावभयणीक आमी खारजांतान तुमकां देव बरें करून म्हणटा बरे भाशेन तुमी आमी येवकार दिलो आनी कांय बरे भाशेन देखावो केलो देखून तुमकां परबी आनी शाबासकी आनी आनीक पावटी सगळे आमच्या तरणाट्याच्या नांवान तुमकां देव बरें करूं आनी फातिमा साहेबाची गुणांनी देवाचो सुदाम आशिर्वाद तुमचेर पडूं देव बरें राखूं तुमकां सगळ्यांक Maria mai corpeci coda venzol moleri Maria mai moja Jesuci Maria mai moji
विरगोलीची तरणाटी फाटील सायबिणीची बॅग आमच्या वाड्यात घेऊन आयल्या. तो तिका नमन करूया आणि बाबाताच्या आणि मागण्याच्या मनान जातोल्या तेका वेळार आम्ही वांटो घेवया. सगळ्या संवसाराची लोकोंडी कोशी म्हूण त्या दिसांनी पोर्तुगीज स्वराजाचो हुकूम भायर सरलो. ही पयलीच लोकोंडी की सिरियेचो राजपार आसतना जाली आनी सगळीं आपापले नांव लावपी लोक आपापल्या गांवांत वेतालीं. आपूण दाविदाच्या गोराण्यांतलो आनी ग्रोंथांतलो मुठोस जुसेफ गालिलियांतल्या नाजाऱ्यांत नगरांत रावन जुदेयांतल्या बेथलेहेम मोटोल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ली आनी गोरबेज आसलोली मारिया सांगाती आपलें नांव लावून दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. मारिया, चल आमी बेथलेहेम तुवें आमचें नांव लावन दिवंक जाय. आवय, इतलें पयस चलून वचूंक जाय. मोठे दीस लागीं पावल्यात. आमी थंय थंय रावतली मोचे पांय चड जाल्यात. मारिया, भिवू नाका. देव आमच्या सांगाता आसा. चल आमी आतां या. आनी थंयच आसतना तिचे प्रसूत जावचे दीस भरले. बेथलेहेम शार सारकेंच उपोट भरलोलें आनी तांकां खानावळींत खंय सुवात मेळ्ळी ना. तांकां फकत एका गोरवाच्या गोट्यान सुवात मेळ्ळी. आनी ताणी आपल्या मालवड्या पुताक सोल दिलो. आनी ताका खानावळींत सुवात नासली देखून तिणें तांकां फावड्यांनी उठलून खावडेंत दवरलो. तुझे आमच्या बाबाक पळय काय बरो दिसता. इतले कडेन तिका सोडून आमी बरो. बक्षेकी ह्या देवाच्या पुताक ह्या मनशांनी आपल्या घरांत आपणा मोने सुवात दिली. मारिया, खरेंच हो जावन आसा देवाचो. देवाच्या पुताक आमी पळय. हे आमकां वोट दियानी. देवाचो गुण देव सांग. देवाचें नांव वोट सांग. त्याच खेड्या गांवांत रातपारो करून गवळी आपले खीण राखताले. सोर्वेस्पराचो एक दूत तांचे सोशेन उबो जालो आनी सोर्वेस्पराचो तेज तांचे भोंवतणी पोरसोडली आनी ती भियेवून तोटाकली. भियेव नाकात. पळयात, व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां घेवन आयलां आनी हो संतोश सगळे गोंयचेक भोगतलो. तो राज दाविदाच्या नगरांत तुमकां एक सोडवंदार जल्मला. तो ख्रिस्त सोमी आनी ही तुमकां एक खुणा. पांयांनी गुंडायलोलो आनी खावडेर दवरलोलो तुमकां एक बाळक मेळटलो. तेन्ना ओचितूस त्या देवदूता बरोबर देवदूताची एक उसपूर स्वर्गांत देवलोली दिसटी पडली. आमी बेथलेहेमाक वचुया.
खंयचें कितें घडटा आनी सर्वेस्परान आमकां कळीत केला तें आमी आमच्या दोळ्यान पळोवन घेवया. आनी बेगी वच जाल्यार मारिया जुसे आनी खावणेक दवरलेलो बाळक तांकां मेळ्ळी. पळया, त्या देवदूतान आमकां कितें सांगलोलें तें खरें जालें. ताणें आमकां सांगलोलें तें सोरी घडलें. एक देवदूत आमचे लागीं उलयलो आनी ताणें कितें जें आमकां सांगलोलें तें सगळें हांगासर आमी पळयलां. आनी कोवड्यांनी तांकां सांगलोली खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. मारिया ह्यो सगळ्यो गोडण्यो आपल्या काळजांत घालून सांबाळटाली. आर्गा तुका दोन्या, दिनवास तुका दोन्या, मोहिमा तुका दोन्या, वाकाणे तुका दोन्या. नियाळ शेपाशे सायबी माय जेसू सोलून दिवूंक ओचून जाली तेच बुरी जायत्यो वस्तोऱ्यो ह्या समाजांत अदीक करून मायग्रंट वस्तोऱ्यो आसात जांकां आपल्या भुरग्यांक सोडून दिवूंक आसरो मेळ्ळो ना. जायते फावटी तांकां दुसऱ्याचो आदार आसना. तर असल्या वेळार आमी जेजूचो रुखार दोरेका मनशा सोबेन पळोवंक दोरेका मनशाक आमी आदाराची जावंक आनी मारये भाशेंत ल्हानपिकांनी काकुतीक बोलोवणी जावंक वावुरया. आमेन. तुमच्या पासून पदार्थ सरकारान याद केला आनी आमी एकूच कोण म्हणटले कोण हे भाशेन म्हणटले आमी हांव आमच्या बाबा म्हणटलो आमी सगळीं बाजून आमच्या बाबा म्हणटले आनी एकूच नोमानमेरी म्हणटलो आनी नोमानमेरी म्हणचे पयलीं आमचे तरणाटे आनी आनी एक इंटेन्शन सांगलेली आनी बाकी मोहिमा बाबा आमी सगळीं बाजून म्हणटले. आमचे बाबा स्वर्गीशा तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य जावं, तुजी कुशीक स्वर्गांत जाता कुशीक संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इरायचा आमकां दी आनी आमचे सुनाऱ्या कुशीक राव. तुजी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां वायट करून दिनाका पूण आयलांनी आमकां इबार. पवित्र सोबे पासो नवानरे फेडरली सर्विस पोस्ट आयसा Ośmiałowie kusudu ani sytuacji co Jezu. Naman Maria Petroli Service Post Raisa Ośmiałowie kusudu ani sytuacji co Jezu. Naman Maria Petroli Service Post Raisa Ośmiałowie kusudu ani sytuacji co Jezu. Naman Maria Petroli Service Post Raisa Ośmiałowie kusudu ani sytuacji co Jezu. Naman Maria Petroli Service Post Raisa Ośmiałowie kusudu ani sytuacji co Jezu. Naman Maria Petroli Service Post Raisa Ośmiałowie kusudu ani sytuacji co Jezu. Naman Maria Petroli Service Post Raisa Ośmiałowie kusudu ani sytuacji co Jezu. Naman Maria Petroli Service Post Raisa Ośmiałowie kusudu ani sytuacji co Jezu. Naman Maria Petroli Service Post Raisa Ośmiałowie kusudu ani sytuacji co Jezu. Naman Maria Petroli Service Post Raisa Ośmiałowie kusudu ani sytuacji co Jezu.
समुदाय खातीर मागणी प्रार्थना देवा मोगान तुजे पोरगे तुवें दुसरी आनी काकुनी तिची सोडवण केली आयज आमी पिड्याभाट वयले वाटेन समुदाय भेट करता आनी तांचे वचत मागता समुदाय तुवें कुटूंब स्थापले आनी क्रिस्तां आनी गोंय सभे मदीं वचतल्या एकवटाचो उपकार करून तुजी खुशी जाली तर आमी मागता तुज्या नांवान हांगा एकवटलेल्या ह्या समुदायाच्या भाव भयणीचेर भरपूर आशिर्वाद घाल हे बरी ह्या पिड्याभाट वयले वाटेन समुदाय एका मोगान पडून आसात ती आपल्या आत्मीक गुरबेक आनी तीन मागण्यान एकामेकाक मजत दिवंक शिकूंक एकामेकाची गरजां पावंक आनी आपल्या उतरांनी आनी कोन्यांनी भावार्थाची भरपूर आसा क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं सोमेस पळोवन तुमचे सोम्या आसूं Isoi tobera yoba aniku ani koi akmo tuche ani tuja gurba je aklo koi pura shiva galo moja rohino koi swati am nasoknya karena tan yo beri kemudian amca pernah sedawa ayat kami amca beri basi mogan yo kajro ani kai beri basi ode karo tumi dulu dunia itu dulu bicara koi lewatnya sudai kami pun kita sahabat kita आणि तुका काय सांगतात देव बरें करूं म्हणटा आनी फातिमा सायलीचे विरोधी देव तुका आशिर्वाद तुमचे सगळ्यांचेर मागता देव बरें करूं आनी देव बरें करूं Kurpe borit saibini ami tuji oskot burgi gotai dige mai amka tuja tiran sambar soda amcha gaunchi askarin tu soglia amka dur sambaru besam gardi dur korabia Sweet, sweet mother, oh, exalted cherubim, and rejoicing seraphim, praise her, praise us for this mother, oh, exalted cherubim. And rejoicing seraphim, praise आमी बिटाबाट सकयल्या वाटेची भावा भयणां फातिमा साय भयणीक तशें तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार दिता आतां आमची समुदायाची भुरगीं आनी तरणाटी तुमचे मुखार एक ल्हानसो देखावो दवरतली तो तुमी बरे भाशेन पळोवयात Susie आणि Maria
बापाय तो मोरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्ले. त्या दिसाक देव मंदिरान जायतीं जाणां थंयसर आपले शास्त्र पाळून आयिल्लीं. येयात येयात भितर सरात. सायबा हो म्हजो पूत आमी ताका सोवेस्परा मुखार दवरूंक आयल्यान आनी समोतीच सांगिल्लें आसा त्या प्रमाणे पालव्याच्या 2 पिलाचो योग समोर मुख आयल्या. तुज्या पुताचें नांव कितें तें सांग. जेजू. सुसे आनी मारियान समोतीचे चाली प्रमाणे बालका जेजू कोलशे आसले ते करून ती फुडें वेतात. तेन्ना सिमोन भुरगो रडटा तो आयकता. भुरग्याचें नांव आनी ताचो आवाज आयकून सिमोन मारिया आनी सुसेशी येता. खूंय आसा तो, खूंय आसा. हांव आशेवन ताची वाट पळयतालो. हांव जाणा आसलो ताका पळयल्या शिवाय हांव मोडचो ना म्हणून. तुज्या पुताक दोनया तुवें सांगलें तशें शांतीन आतां वचून दी. कित्याक सगळ्या राष्ट्रांक तुवें तयार केल्ली सुरोवन आयज आमी देखली. राष्ट्रांक उजवाडाय तो प्रकाश तुजे पोरचे इस्रायलाचो फावो केल्लो प्रताप. आनी ताचे विशीं उलोवप तें आयकून ताच्या आवय बापाय अजाप दिसताले. तेन्ना सिमोनान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताची आवय ताणें फुडें म्हणलें. मारिया म्हजे तुवें सांग गुरुजी कितें जालें. आय इस्रायलान जायतीं जाणां ताचे कुडी पडून आनी जायतीं सोन उठूंक आनी कोण कोण ताचे आड वचूंक. गुरुजी हे तूं कितें म्हणटाय. म्हजो पूत जावन आसा एक मिसियास वासायलो सोडवणटा अशें तो तुवेंच म्हाका सांगलें. एक गुरू कशी देवान ताका नेमला. ह्या वरवीं जायत्याची गुपी चिंतनां उक्ती जातली. म्हजे तुवें एक तोर्सा तुजे काळीज आसपास पिंपळ्ळी. आशेराच्या कुळेची फानुल्याची तूं आना नांवाची एक प्रवादी आसली. ती उतार पिरायेक पावलोली. लोक जाले उपरांत विधवा जायसर ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बरोबर जियेली आनी आतां पिरायेची तिका 84 वर्सां जाली. दीस रात उपास आनी मागणे करून ती देवाची भक्ती करताली आनी देव मंदिरांतूच आसताली. ती त्याच वेळार तूं पावून सोडून देवाक बापानूक लागली आनी जेरुसालेमची सोडवणेची वाट पळोवन आसतल्यान सगळ्यांक बालकाची खबर ती सांगूंक लागली. सर्वेस्परा देवाक वाखाणी महिमा तुका दिनवास तुका. संवसाराच्या सोडवणदाराक हांवें पळयला. येयात येयात आनी पळयात. सर्वेस्परा देवान बाजयलोलो सोडवणदार शेवटी जल्मला. आतां म्हजो आत्मो सर्वेस्पराच्या हातांत घालता. सर्वेस्पराची समोती प्रमाणे कोणशे आसले कितलेय केल्या उपरांत ती गालिल्यात आपल्या नाजारेत नगरांत परत गेली. वर्सांनी वाडटा भुरगो मोठ जायत वेतालो आनी जारवायेक बरोवन येतालो आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर आसलो. आणि मी ॲड केला. तर आता आम्ही मागणी करूया. तर आम्ही एकूच कोण म्हणटले आनी तो कोण हे भाशेन म्हणटले आमी सगळीं बरोबर आमचे बापा आनी आमचे बापा म्हणटले आनी नमानवरी हांव एकलोच म्हणटलो. पूण एक नमानवरी फुडल्यान आमची भयण इंतेसां वाचतली की कितेसां वाचतली. बरोबर म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीयचे नांव पवित्र आमचो दिसपट्टो इराज जगजांकां दी आनी आमचे इस्कोला बक्षिना तशी आमची आत्मा भोगोस आनी आमकां कार्य करून दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार. पवित्र सोबे पासत
नमान बरी कितनलेली सर्वेस पोचताय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूछ येसूस स्वर्गाला बसो नमान बरी कितनलेली सर्वेस पोचताय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूछ येसूस गोराब्या बसो नमान बरी कितनलेली सर्वेस पोचताय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूछ येसूस आवय बाबाया बसो नमान बरी कितनलेली सर्वेस पोचताय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूछ येसूस tornatea बसो नमान बरी कितनलेली सर्वेस पोचताय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूछ येसूस ल्हान भुरग्यां बसो नमान बरी कितनलेली सर्वेस पोचताय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूछ येसूस पिडेस्तां बसो नमान बरी कितनलेली सर्वेस पोचताय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूछ येसूस कोटेस्तान वा कोतेल्यां बसो नमान बरी कितनलेली सर्वेस पोचताय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूछ येसूस वागदाड्यां बसो नमान बरी कितनलेली सर्वेस पोचताय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूछ येसूस गोरीब आनी गोरजेवंतां बसो नमान बरी कितनलेली सर्वेस पोचताय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूछ येसूस सगळी बरोबर म्हणूया महिमा बापा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदाकाळ आमीन समुदाय खातीर केरीत मागणी प्रार्थुया देवा मोगान तुजे पोच तुवें रुचली आनी काकुतीन तिची सोडवण केली आयज आमी बिट्या बाट सकयले वाटेन समुदायाक भेट करता आनी तांचे पासत केरीत भाशेन मागता समुदायान तुवें कुटुंब स्थापले आनी क्रिस्त आनी पवित्र सभे मदें वस्तल्या एकवटाचो उपकार करूंक तुजी खुशी जाली तर आमी मागता तुज्या नांवान हांगा एकटवलेल्या ह्या समुदायाच्या भाव भयणीचेर भरपूर आशिर्वाद घाल हे परी ह्या बिट्या बाट सकयले वाटेन समुदायान एका मोगान एकवटलेली आसा ती आपल्या आत्मीक उर्बीन आनी तीर मागण्यान एकामेकाक मजत दिवंक शिकूंक एकामेकाचे गोड सांगपाक आनी आपल्या उतरांनी आनी कोन्यांनी भावार्थाची परगटणारां जावंक क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं सोद परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं मगोच्या बाबरो हांव कितें भाशेन तुमकां सगळे आमच्या तरणाट्यांच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा इतली तुमी तयारी करून एक बरो देखावो तुमी दाखयलो आनी नियाळ केलो तर आनी आमकांय बरे भाशेन तुमी सगळ्यांनी येवकार दिली देखून हांव तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी फातिमा साहेबनीचे विनोनी देवाचो सुभाम आशिर्वाद तुमचेर आनी ह्या तुमच्या बिट्या बाट सकयल्या वाटेन समुदायाचेर भरपूर आशिर्वाद मागता सगळ्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं आनी देव बरी रात दिवं पावस पडलो पण तुम्ही सगळी रावली देखून देव बरें करूं तुमकां आमच्या वाड्यार माई मोगाचो येवकार आमच्या समुदायेन एक ल्हानसो देखावो तयार केला मागता तुम्ही तो बरे भाशेन पळयतली म्हूण भुरगो जेजू देव म्हणल्यार जेजूची आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पासराचे पोरबे जेरुसलेम येताली जेजू 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती पोरबेक सदांचे भाशेन जेरुसलेमाक गेली आनी पोरबेचे दीस सोरल्या उपरांत परतून घरा येताली तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेमाक फाटीं रावलो तुझे आमचो पूत खंय आसा तो तुज्या सांगाताक आसलो न्हय
देव मंदिरांत सगळ्या वेळात म्हज्याशी आसलो, पण भायर सरतना म्हाका दिसलें की तो तुज्या सांगाता आसतलोय. भिये नाका, फाटल्यान आसतलो, आमच्या घरच्या सांगाताक आसतलो. हांव पळोवन घेता. मारिया आनी जुसे एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी वळखीच्या लोकां मदें ताका सोदलो, पूण तो मेळोना जालो तेन्ना मारिया आनी जुसे दुसऱ्यांक विचारूंक लागतात. भावानो, भयणीनो, तुम्ही म्हज्या पुताक पळयला? ना बाय, आमी ताका पळोवंक ना. आदी खंय गेलो तो? देव मंदिरांत तो आमचे मदें वांगडा आसलो, पूण हांवें ताका देव मंदिरांत जाणट्या मदें पळयल्लो. हय हय, हांवेनूय ताका देव मंदिरांत वतना पळयलो. भुरगो जेजू मेळोना जातोच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसलेमाक गेली आनी 3 दिसांची वाट चल्ले उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. ताचें आयकतल्या सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताचे जबाबाचें मोठें अजाप दिसलें. ताका पळोवन ती अजाप जाली आनी ताची आवय ताका अशें म्हणलें, पुता म्हज्या तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक काडूंक आयल्या. तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. मारिया आनी जुसेक भुरगो जेजू उलयलो तें तांकां समजलें ना. मारिया आनी जुसे घुसपली आनी एकामेकाक पळोवन चिंतूंक पडलीं. भुरगो जेजू तांचे बरोबर नाजारेताक गेलो आनी तांकां काळजो रावलो. ताची आवय मारिया ह्यो सगळ्यो घडण्यो आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली. भुरगो जेजू जाणवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वेतालो. मोगोच्या बगनो आमी आतांच नाकतो देखावो पळयला जंय जेजू आपल्या आवय बापायक सदांच कावतो आनी मारिया दुसरे वाटेन हें सगळें आपल्या काळजांत बाळगून दवरताली. मारियाक आपल्या पुताचो कितलो हुस्को आनी मोग आनी ह्या खातीर सोदीत सोदीत दोगांय परतून देव मंदिरांत गेली ताका सोदून काडपाक आनी मेवल्या उपरांत ती खुशाल जाली. आई साबी माई आमकां दर एकल्या भुरग्यांक सोदूंक येता. आमी सांडटा जायते फावटी आमच्या कामांनी, आमच्या वावरांनी, आमच्या कोसपायांनी, आमच्या वस्पतायेंनी, आमच्या व्हडपणांनी जायते फावटी आमी सांडटा. पूण मारिया दोडमोडून आमकां सोदूंक येता आनी मागीर ती आमकां आपणा सोशी व्हरता. आनी जशें आमी पळयता जेजू सदांच आपल्या आवय बापायक कालतो रावलो आनी एके भाशेन जाणवायन पिरायेन वाडलो. मारियाक तेंच जाय आमी देवाच्या कुरपेन आनी जाणवायन आनी एके भाशेन दिरान वाडलेली. तर हें तेणें आयज आमकां मागुया. आयज आमी हो धाकटोसो देखावो पळयला, तर आतां आमी मागणी करतले. आमी हे भाशेन मागणी करतले. आमी एकूच देखावता, आमी एकूच खूण म्हणटले. आमी सगळीं बरोबर आमचे बापा म्हणटले. मागीर आमचे तरणाटे भयण आमकां एक एक इंटेस हांव सांगता तेन्ना हांव एकलोच नोमान मेरी म्हणटलो, तुमी बागेवन ते बरें म्हणचे. बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय संत येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचे चुकल्या बक्षिलां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणे पडूंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. पवित्र सोपे पासत नमान मेरी गुप्पेंडोलेली सर्वेस पोचताय आसा. वस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस. सरकारा पासत नमान मेरी गुप्पेंडोलेली सर्वेस पोचताय आसा. वस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस. गराबिया पासत नमान मेरी गुप्पेंडोलेली सर्वेस पोचताय आसा.
वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस आवय बापाया बसत नमान मरे पिंडलेले सर्वेस पोच थाय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस तरणाट्या बसत नमान मरे पिंडलेले सर्वेस पोच थाय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस लहान भुरग्यां बसत नमान मरे पिंडलेले सर्वेस पोच थाय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस पिडेस्तां बसत नमान मरे पिंडलेले सर्वेस पोच थाय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस परदेसांत वाव करतल्या बसत नमान मरे पिंडलेले सर्वेस पोच थाय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस वावराड्या बसत नमान मरे पिंडलेले सर्वेस पोच थाय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस गरीब आणि गरजेवंतां बसत नमान मरे पिंडलेले सर्वेस पोच थाय असा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूज येसूस सगळे म्हणूया महिमा बाबा पवित्र आत्म्या समुदाय खातीर केलीत मागणी प्रार्थुया देवा मोगा तुझ्या पोरचे तुवें रुचली आनी ताकदीन तिची सोडवण केली आयज आमी पुरसा वाडो समुदायाक भेट करता आनी तांचे पासत मागकेली भाशेन मागता समुदायाक तुवें कुटुंब स्थापले आनी क्रिस्त आनी पवित्र सभे मदीं वस्तोल्या एकवटाचो उपकार करून तुजी खुशी जाली तर आमी मागता तुझ्या नांवान हांगा एकवटलेल्या या समुदायाच्या भाव भयणीचेर भरपूर आशीर्वाद घाल हे करी या पुरसावाडो समुदाय एका मोगान एकवटलेली आसात ती आपल्या आत्मीक उर्बेन आनी तीर मागण्यान एकामेकाक मजत दिवंक शिकूंक एकामेकाच्या गोरसांक पावूंक आनी आपल्या उतरांनी आनी कोडयांनी भावार्थाची परगटणारा जावं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं सोद पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर या तुमच्या समुदायाचेर आनी कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशीर्वाद घालूं मोगच्या पुरसावाडो भाव भयणांनो तुमकां तेच भशेन काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा पावस पडटा आसतना तुमी रावली आनी पावसान आमकां माय मोगाचो योगा दिलो आनी सोंसणीकाय दाखयली देखून आमी तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच काय बरो देखावो तुमी दाखयलो बरें दिसलें सगळीं तुमी धाकटोसो वाडो पूण सगळ्यांनी वांटो घेतलो तर आनी फावटी तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटाना हांव आमच्या तरणाट्याच्या नांवान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी साहिबाई फातिमा साहेबीचे विनोनी देवाचो शुभाम आशीर्वाद तुमचे सगळ्यांचेर आमी मागता आनी फावटी तुमकां देव बरें करूं आनी देव बरी राखली थँक्यू आमच्या गांवची आस्कारीण तूं सगळ्यांक आमकां दोर सांबाळून बेसांव घाल गे दोर कोराब्यार संकोश्टांतली निवार खुरपे बोरीत सायबिणी आमी तुजी हुस्कोत भुरगीं गोठाय दी गे माये आमकां तुज्या तिरान सांबाळ सोदां सगळ्यांक सांग बरी सगळे बरी विचार बरी सांग आवडटा आनी माय मोगाचो तुमकां येवकार दिता मोगाचो बाप भयणांनो आयज आमी कुशालकायेन आमचे फातीम साहेबीचे पुरसावान हाजीर जाल्या तर आमच्या फादराच्या नांवान आनी आमच्या आमावलीच्या युथाच्या नांवान आमचे पलमाई समुदायाच्या भाव भयणांच्या नांवान तुमकां हांगासर माय मोगाचो येवकार दिता आनी मागता आमचे पलमाई भुरग्यांनी समुदायाच्या भुरग्यांनी ल्हानसो वात एकवट केला तो तुमी बरे भशेन करतले म्हण हांव आशीर्वाद दिता देव बरें करूं सायबीण माय लूट गांवांत बेनाकी पिका दिश्टी घडटा पुरो देखावो
बेर्नार्डी हाचो जल्म जानेराच्या 7 तारखेक 1844 वर्सा फ्रांस गांवाच्या लूज शारांत जालो. बेर्नार्डी एका गरीब घरांतल्यान लुईस आनी फ्रांकोय हाका जल्मले. बेर्नार्डिताच्या बापायक सदांच कामाचो हुस्को आसतालो. जेन्ना बेर्नार्डी 11 वर्सांचे पिरायेचे जाले ते कॉलेरा हे पिडेक सापडले आनी आस्तमा ही पिडा ताका सासणाक उरली. आपल्या फामिलीक आदार दिवंक बेर्नार्डी आपल्या सोयऱ्यागेर सिरकिदाराचे काम करताले. पूण ताची जोड तांच्यो गरजो वेळोवंक पावनासली. एका दिसा बेर्नार्डी ताची भयण आनी ताची एक इश्टी तेका मेळोवंक न्हंयचे देगेर लाकडां हाडून गेली. बेर्नार्डीका आस्तमाची पिडा आशिल्ल्यान न्हंय पार करूंक आवड जातालें. दुसऱ्या वाटेर ताची भयण आनी इश्ट पळतडेर पाविल्ली. त्या तोरेर बेर्नार्डीक एक सुये आसली. अकस्मात ताणें जोगला सारको आवाज आयकलो आनी भियेवून ताणें न्हंयचे तोरेर आसलेल्या खडपांत कितें तरी पळयलें. थंय तिणें त्या खडपांत उजवाड पळयलो. वयर पळयल्यार तिका एक सोबीत सुंदर ओस्तोडी दिसली. बेर्नार्डीकान तिच्या सांगाताक तेर्साचे मागणे केले. सायबीन मायक नाच बेर्नार्डीकान ताच्या सांगाताक आसलेल्या ओस्तीक गोदी पळयल्या काय म्हूण विचारलें. हांगा येयात. कितें जालें बेर्नार्डी? तुम्ही त्या खडपार कितें वेगळे पळयलां? म्हणल्यार कितें म्हणूंक सोदताय तूं? एक ओस्तोरी धोबे फूल आंगोस्त्र घालून दिसली तुमकां? ना, अशें आमी कांयच पळोवंक ना. बेर्नार्डीकान कितें घडलें आनी पळयलें तें तांकां सांगलें आनी तांचे काय मागलें की हें सगळें कोणाक सांगू नाकाय म्हूण आनी तांच्यांनी बेर्नार्डीकाक सोपूत दिलो. पूण जेन्ना ती घरा परतली तेन्ना तेंच्यांनी ती गजाल सगळ्यांक सांगली. दुसरो देखावो. दुसरे फावट जेन्ना बेर्नार्डी ह्या सुवातेर परतून गेले तेन्ना ताणें आपल्या सांगाताक पवित्र उदक व्हेलें आनी सायबीन माय तिका दिश्टी पडटली तेन्ना तें उदक तिचेर शिवरायतलें अशें चिंतून गेलें. हे फावटी ती सोबीत ओस्तोरी दिसली तेन्ना उदक शिवरावून ताणें मागलें की जोरी तूं हें दर्शन घेवपाचें जाल्यार ती ओस्तोरी आसा थंयच आसतली. जेन्ना बेर्नार्डीकाचे तेर्साचे मागणे सोंपले तेन्ना सायबीन माय तिका एक खासो दिलो आनी थंयसरली ती नाच जाली. तिसरो देखावो. फेब्रुवारीच्या 18 बेर्नार्डीकान ह्या सुवातेर आपल्या सांगाताक कांय तरणाट्यांक दिली. तेन्ना अशें घडलें. ओस्तोरेचो रुपकार दिसून येता आनी तरणाटी ओस्तोरेक पळोवन भियेतात. मोगाळ माय तूं आमकां कितें सांगूंक सोदताय? सायबीन माय कांयच एक उतर उलोयली ना. मोगाळ माय तूं म्हजे लागीं उलोयनाय. म्हाका कसलो संदेश आसा जाल्यार दी. हांव तो दुसऱ्यांक परगोडटलें. दुबे माझ्या म्हाका जाय तुवें मागणें केलेलें. अदीक करून तेर्साचें मागणें आनी हें मागणें परजोरी करूंक जाय. तशेंच
म्हाका जाय तूं ह्या जाग्यार परतून आयलोली. तशेंच ह्या जल्माक तुका खुशाल दवरपाची भास हांव दिना, पूण दुसऱ्या जल्माक तुका जरूर सासणाची खुशालकाय गावतली. आख्वाय मारिया 18 फावटी बेर्नार्डिका दिश्टी पडली आनी सगळे फावटी लोकांक मागणी करूंक अदीक करून तेरसाचे मागणे करूंक सांगताली. तशेंच ह्या जाग्यार पाद्रींनी आनी लोकांनी पुरसांव काडून येवचें आनी जें कितें ती भावार्थान मागतली तें तांकां फावो जातलें म्हूण सांगलें. तशेंच 3 गोठ मारयेर बेर्नार्डिका उक्ते केले आनी ते म्हणल्यार इफेरनासा पयलें आनी दुसरें विश्व गैर जातलें आनी 20व्या शेंकड्यांत क्रिस्तांवां पिरापीर सोंसूंक पडटलीं म्हूण. बेर्नार्डी एका कॉवेकांत भितर सरले आनी पूण तें वाचूंक आनी बरोवंक शिकलें. ताणें कॉवेकांत आसलेल्या मातये भयणां वांगडा खूब पिडेवंतांची काळजी घेतली आनी तांकां ते पिडेंतली बरी केली. बेर्नार्डी 30 आनी 5 वर्सांचे पिरायेर सोंपलो. डिसेंबराचे 8 तारखेर 1930 आनी 3 वर्सां तिका पिडेवंताची आसतली म्हूण मान दिलो. 7 बेर्नार्डिनाची परब एप्रिलाच्या 16वेर मनयता. आयज आंकवार माईच्या जिविताचेर आमी याद करता. तर साई माई वेगवेगळी सुवातेरूच दिसती पडली आनी हातूंत करून नर्साक बेर्नार्डीत त्या आंकवार चेडाक दिसती पडली आनी कशें तिचें जिवीतूच बदललें. तर मारियान हो मोगाचो संदेश तिका दिलो आनी एके भाशेन संवसाराक मागणें करूंक उलो मारलो. आयज साई माय आमकां दर एकल्याक दिसता आनी एके भाशेन ती आमकांय उलो मारता मागणें करूंक. तर जशें बेर्नार्डिताचें जिवीत बदललें आनी ती एक कॉवेंतांत भितर सरून माद्री जावन दुसऱ्यांची सेवा केली. आयज साई माय हेंच आमचे कडेन मागता की आमी जाता ते भाशेन एकामेकाची मोगान सेवा चाकरी करूं. जेन्ना आमी गरिबांची, दुर्बलांची आनी आकांताक सांपडलेल्यांची, पिडेस्तांची आमी सेवा करता, आमी जेजूची सेवा करता आनी तिच्या आनी ताच्या आवयची आंकवार बारीची सेवा आमी करता. तर हें पाल आमकां फौजा आमी मागया. तर नगोचे बाबू आतां देखावो आमी कळयलो, धाकटो सोन्यार आमी केलो. आतां आमी मागणी करुया आनी आमची मागणी हे भाशेन जातलें. आमी एकूच कोण म्हणटले, आमी सगळीं बरोबर आमचे बाबा म्हणटले. हांव एकूच नोमान मेरी म्हणटलो, पण नोमान मेरी म्हणच्या आदी आमचे तरणाटे आमकां एक एक इंटेन्शन सांगतले. बरोबर म्हणया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची आमकां बगूस आनी आमकां काणी पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. पवित्र सभे पासत नमान मरी कुटुंबली सर्वेस्पोच थाय आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूत येसूस. नमान मरी कुटुंबली सर्वेस्पोच थाय आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूत येसूस. नमान मरी कुटुंबली सर्वेस्पोच थाय आसा.
वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदव आणि सुदय तुझो पूज येसूस आवय बापाय पासो नमान रे कुटुंबले सर्वेस कोच खायसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदव आणि सुदय तुझो पूज येसूस तोरणाट्या पासो नमान रे कुटुंबले सर्वेस कोच खायसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदव आणि सुदय तुझो पूज येसूस लहान भुरग्यां पासो नमान रे कुटुंबले सर्वेस कोच खायसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदव आणि सुदय तुझो पूज येसूस किरेस्तां पासो नमान रे कुटुंबले सर्वेस कोच खायसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदव आणि सुदय तुझो पूज येसूस प्रोटेस्टांत वाव करतल्या पासो नमान रे कुटुंबले सर्वेस कोच खायसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदव आणि सुदय तुझो पूज येसूस वावरण्या पासो नमान रे कुटुंबले सर्वेस कोच खायसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदव आणि सुदय तुझो पूज येसूस गरीब कोशवंता पासो नमान रे कुटुंबले सर्वेस कोच खायसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदव आणि सुदय तुझो पूज येसूस सगळी बरोबर म्हणूया महिमा बापा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा काळ आमेन. समुदाय खातीर केरीत मागणे प्रार्थूया देवा मोगान तुझे प्रोजेक्ट तुवें रचली आनी तातूंत तिची सोडवण केली. आयज आमी पयले मोड समुदायाक भेट करता आनी तांचे पासत मागता. समुदाय तुवें कुटुंब स्थापले आनी क्रिस्त आनी पवित्र सभे मदें वसलेल्या एकवटाचो उपकार करून तुजी खुशी जाली. तर आमी मागता तुज्या नांवान हांगा एकवटलेल्या ह्या समुदायाच्या भाव भयणीचेर भरपूर आशिर्वाद घाल. हे परी ह्या पयले मोड समुदायात एका मोगान एकवटली आसात ती आपल्या आत्मीक कुर्बेन आनी तीर मागण्यान एकामेकाक मजत दिवंक शिकूंक एकामेकाच्या गरजांक पावंक आनी आपल्या उतरांनी आनी कोन्यांनी भावार्थाची परगटना जावंक क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सोयस्कर तुमचे स्वामी आसूं सो पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आनी आख्या समुदायाचेर आनी वाड्याचेर भरपूर देवान आशिर्वाद घालूं आमेन. मगच्या भोगिनो पयले स्वाती हांव तुमकां आमच्या सगळ्या तरणाट्याच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. पावस पडटा आसतना तुमी रावली आनी आमकां बरे भाशेन तुमी येवकार दिलो आनी कांय बरे भाशेन हो देखावो तुमी आमकां दाखयलो. बरें दिसलें देखून इतलो बार आनी तुकोस घेवन इतली तुमी वावुरली देखून हांव सगळ्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. गोठाय दी गे माये आमकां तुझ्या तीरान सांबाळ सोदां आमच्या गांवची आस्कारीण तूं सगळ्यांक आमकां दोर सांबाळून बेसांव घाल गे दोर कोराब्यार संकोश्टांतली निवार. तुमकां सगळ्यांक फादराच्या नांवान आनी सगळ्या युथाक आमच्या कपेलापाट समुदायाच्या नांवान सगळ्यांक म्हाका माये मोगाचो येवकार. जेजूचे पयले विजले गालेलियाच्या काना गांवान एक लग्न आसले आनी मारिया थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूक आनी ताच्या सिसांकूय आपोवणे आसले. वरवीं तुमकां देवान तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. हायस ह्या संतसाच्या दिसाक हांव देवाक आर्गां दितां. मारिये तुका हे आमच्या लग्नाक पळोवंक हांव कितली खुशाल आनी तुजो पूत हांगा आसा ही पळोवन हांव कितली सुभागी.
होय आम्ही हे आमच्या लग्नाक तुम्ही आयल्यान देखून आम्ही तुमकां आभारी. जाय ते खायात आणि पियात, लजे नाकात. परबी तुमकां देवान तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालून तुमच्या जिवितांत सदांच तुमी खुशाल आसून. प्रभू आम्ही तुका दिनवासता. आमच्या लग्नाक तूं आयलो देखून आम्ही तुजो आशीर्वाद घेतलो देखून. हेच गो तुमचे म्हूण समजात. जाय ते खायात आणि पियात. अकस्मात चाकर तेवशिल्यान धावूंक लागतात. थोडो लोक लहू गजाली करता. होकोल दुखेस तोंड घेवन मारियाशी येता. बाय कितें जालें? कसलो बोवाळ जाता? आमचो सोरो सोंपलो. कोचाचे राखांत आयला. सोरो सोंपलो म्हूण लोकांक गमतोच आमकां लॉस जातली आनी आमकां समाजांत भोंवंक तोंड आसचें ना. भिवू नाका. हांव म्हज्या पुताक सांगून कितेंय तरी उपाय काडटा. तुमी रडू नाकात, धीर घेयात. मारिया आपल्या पुताशी वेता, जो आपल्या शिसा लागीं उलयतालो. ताका कुशीन काडून अशें म्हणटा, पुता म्हज्या तांचे लागीं सोरो ना. तूं तांच्या आदाराक पावनूय. वस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ अजून पावंक ना. तो सांगी तितलें करात. दोणा उदकांत बोरात. थंय जुदेवाचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसली. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजून तांकां म्हटलें, दोणां उदकान भरात. आनी तांणी ती ओतोसर भरली. ताणें तांकां म्हटलें, तांतलें इल्लें काडून लग्न उत्सवाच्या कारभाऱ्याक व्हरूंक दियात. कारभाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तो त्या नकळो आसलो. पूण उदक काडलेले चाकर मात जाणो आसले. देखून कारभाऱ्यान न्हवऱ्याक हापोवन हाडलो आनी म्हटलें, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरोच पियेतोच हलको तो वाडटात. म्हूण तुवें बरो सोरो आतां फुड्यान दवरलाय. व्हंकल आनी न्हवरो जेजूशी वेतात आनी हात जोडून म्हणटात, प्रभू आमचे दिनवास तुका. आमी तुमचेर उपकार आसात. दुनिया तुवें आयज आमचें नांव राखलें. देवाक सदांच आर्गां दिया. कित्याक बापान तुमकां एक बरी आवय दिल्या देखून. तुमच्या नांवान जें कितें ती मागता हांव तुका दितां. हांव तिचें उतर केन्नाच खाला घालिना. हीच म्हज्या बापाची खोशी. ही आपल्या कुणा मदली पयली कुणा जेजून गालिलियाच्या काना गांवांत केली आनी आपली महिमा फाकयली आनी ताच्या सिसांनी ताचेर आवाज देवलो.
जगांत आमच्या देव बरें करूं. जशें आयज तुमी पळयतात कशे भाशेन अंकवार मारी आपल्या पुता लागीं मागता आनी पूत तिचें उतर आयकून घेता आनी पयलीं मिलाद करता. तर आमी जाणा जावया की स्वर्गार आमची स्वर्गीची आवय आसा ती सदांच आमकां आयकूंक तयार आसा आनी आमची मागणी ती आपल्या पुताक एके भाशेन पावयता आनी जेजू तिचो पूत तिचे मागणे केन्नाच खाला घालिना. तर आयज आमी सदांच अंकवार मारेक उलो मारुया आनी जशें तिणें आपल्या पुता लागीं मागणी आमी एकामेका पासत मागूंक वावुया. आमची जायतीं भाव भयणां दुखांत आसात, कोश्टान आसात, पिणेन आसात, तोतरेच्या उच्चण्यांक सांपडल्यात, दुस्मानकाय आसात आनी जायते वायट आसा. एकामेका पासत आमी सदांच मागूंक आमी आयतीं जावुया. जशें मारयेन ह्या अकोन्नोऱ्या पासत जेजू लागीं मागणी दुसऱ्यां पासत आमी सायबिमाय लागीं मागुया आनी ती आमची मागणी जेजू सोशी पावयतली. आतां आमी मागणी करुया आनी मागणी हे भाशेन आमी करतले. आमी एकूच कोण म्हणटले आनी पयलीं आमी सगळीं बरोबर आमचे बापा म्हणटले. हांव एकलोच नमान बरें म्हणटलो पूण नमान बरें म्हणचे पयलीं आमची भयण आमकां एक एक इंतेसांव म्हणटली आनी मागीर हे भाशेन आमी हो कोण म्हणटले. बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सोबे पासत कुटुंबलेले सर्वेस पोचताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूच येसूस बागेन मारे देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. संस्कारा पासत नमान मध्ये कुटुंबलेले सर्वेस पोचताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूच येसूस बागेन मारे देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. गोराप्या पासत नमान मध्ये कुटुंबलेले सर्वेस पोचताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूच येसूस बागेन मारे देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. आवय बापाय पासत नमान मध्ये कुटुंबलेले सर्वेस पोचताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूच येसूस बागेन मारे देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. तरणाट्या पासत नमान मध्ये कुटुंबलेले सर्वेस पोचताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूच येसूस बागेन मारे देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. ल्हान भुरग्यां पासत नमान मध्ये कुटुंबलेले सर्वेस पोचताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूच येसूस बागेन मारे देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. पिडेस्तां पासत नमान मध्ये कुटुंबलेले सर्वेस पोचताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूच येसूस बागेन मारे देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. परदेसांत वावर कोत्तल्या पासत नमान मध्ये कुटुंबलेले सर्वेस पोचताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो पूच येसूस बागेन मारे देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
वावराड्या पासत नमान मरे पेंडलेली सर्वेस पोचताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो तू जेसूस बागेन मारे देवाचे माये आम्हा बाबा खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार गरीब आणि गरजेवंतां पासत नमान मरे पेंडलेली सर्वेस पोचताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोय तुझो तू जेसूस बागेन मारे देवाचे माये आम्हा बाबा खातीर नदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार सगळी बरोबर म्हणूया महिमा बाप्पा आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सदाकाळ आमीन. समुदाय खातीर केरीत मागणी प्लत हुया देवा मोगान तुझ्या पोचयेक तुवें रुचली आनी काकुतीन तिची सोडवण केली. आयज आमी कोपेला बाट समुदायाक भेट करता आनी तांचे पासत केरीत भाशेन मागता. समुदायाक तुवें कुटुंब स्थापले आनी क्रिस्त आनी पवित्र सभे मदें वस्तोऱ्याक एकवटाचो उपकार करून तुजी खुशी जाली. तर आमी मागता तुज्या नांवान हांगा एकवटलेल्या या समुदायाच्या भाव भयणीचेर भरपूर तुजो आशिर्वाद घाल. हे परी या कोपेला बाट समुदायात एका मोगान एकवटलेलीं आसात ती आपल्या आत्मीक उर्बेन आनी तीर मागण्यान एकामेकाक मजत दिवंक शिकूंक एकामेकाच्या गोरसांक पावूंक आनी आपल्या उतरांनी आनी कोन्यांनी भावार्थाची परगटणार जावं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. सोद परबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर या तुमच्या समुदायाच्या आनी कुटुंबाचे देवान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. मगोच्या बाबनू हांव तुमकां आमच्या सगळ्या तरणाट्याच्या नांवान काल सांतान देव बरें करूं म्हणटा. कांय बरे भाशेन तुमी आमकां योगदान दिलो आनी कांय बरे भाशेन हो देखावो केलो. कितलो लोक आसलो आनी बरे भाशेन देखावो दाखयलो नियाळ जालो आनी तुमी सगळें केलें देखून तुमकां काल सांतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां शाबास दिता आनी मागता फातिमा सायबीचे विनोदी देवाचो शुभाम आशिर्वाद तुमचेर आनी आख्खे तुमच्या समुदायाचेर आनी एक गोराब्याचेर पडूं. आनी फावटी तुमकां काळ सांतान देव बरें करूं आनी देव बरी रात दिवं. तशेंच आमच्या अंकलाकूय देव बरें करूं म्हणटा. आमकां ताणें आपलो सांग दिलो देखून देवान ताका बरे भलायकेन दवरूं.